नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज जम्मू आनी काश्मीराच्या दौऱ्या वेळार चेनाब पुलाचें उक्तावण केलें. तांणी अंजी खाड पुलाचें उक्तावण केलें. जगांतलो सगळ्यांत उंच रेल्वे आर्च ब्रिज चेनाब पूल आनी भारतांतलो पयलो केबल स्टेड रेल्वे पूल आशिल्लो अंजी पूल उधमपूर, श्रीनगर, बारामुल्ला रेल्वे लिंक USBRLाचो भाग आसा. USBRL हो प्रकल्प पुरायपणान विद्युतीकृत विभाग आसा आनी तातूंत 36 बोगदे आनी 943 पूल आसा. तशेंच श्री माता वैष्णोदेवी कटरा स्टेशनाचेर श्री माता वैष्णोदेवी कटरा श्रीनगर वंदे भारत एक्सप्रेसाक प्रधानमंत्र्यांनी 5वो पावटो दाखयलो. मोदी सरकाराक 11 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान गोंय म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्या वतीन संकल्प से सिद्धी ही कार्यावळ 9 जूनाक सकाळच्या 10:30 वरांचेर राजीव गांधी कला मंदिर फोंड्यां आयोजीत केल्या. मुखेल सोयरे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आसतले, तर मानाचे सोयरे म्हूण केंद्रीय उर्जा आनी नवीन आनी शाश्वत उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक आसतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज भारतांतल्या तरणाट्यांच्या जागतीक कामगिरीचेर उजवाड घालो आनी म्हळें की देशांतल्या तरणाट्यांनी जागतीक स्तरार एक छाप सोडला. केंद्रांतल्या NDA सरकाराच्या सत्तेक 11 वर्सां पुराय जायत आसतना मोदी हांणी तरणाट्यांक गतिमानता, नवीनता आनी दृढ निश्चयाचें प्रतीक म्हूण वर्णन केलें आनी म्हळें की फाटल्या 11 वर्सांत देशाची वाड युवा शक्तीच्या अतुलनीय उर्जेक लागून आनी दृढ निश्चयान जाल्या. सोशल मिडिया पोस्टांत तांणी म्हळें की फाटल्या 11 वर्सांत स्टार्टअप्स, विज्ञान, खेळ, सामुदायिक सेवा, संस्कृती आनी हेर वेगवेगळ्या क्षेत्रांत अकल्पनीय कामगिरी करपी तरणाट्यांची उल्लेखनीय उदाहरणां देशांत पळोवंक मेळ्ळीं. फाटल्या 11 वर्सांत युवा सक्षमीकरणाच्या उद्देशान धोरण आनी कार्यक्रमां मदीं निर्णायक बदल जाला. स्टार्टअप इंडिया, स्कील इंडिया, डिजिटल इंडिया आनी राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 सारखे सरकारी उपक्रम ह्या दृढ विश्वासात रुजल्यात. प्रधानमंत्र्यांनी विश्वास व्यक्त केला की तरणाटे हे विकसीत भारत निर्माण करपाच्या प्रयत्नांक बळकटी दीत रावतले. हालींच INS तारिणीवेल्यान पुराय जग भोंवडी करपी भारतीय नौदळाची 2 बायल लेफ्टनंट कमांडर दिलना K आनी रुपा A ही पयली भारतीय बायलो थारली. तांच्या इतिहासीक यशाची यशोगाथा सांगपी आकाशवाणीच्या खबरां विभागाची खासा कार्यावळ तुमकां आयकूंक मेळटली 105.4 मेगाहर्ट्ज FM रेनबोचेर 7 जूनाक रातच्या 9:15 केंद्रीय ग्रामीण विकास आनी दळणवळण राज्यमंत्री पेम्मासनी चंद्रशेखर हांणी म्हळां की ग्रामीण समुदायाक सक्षम केल्या शिवाय विकसीत भारत शक्य ना. आज गोंयांत मिरामार हांगा प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण अंतर्गत प्रादेशीक ग्रामीण कार्यशाळेत उलयतना मंत्र्यांनी म्हळें की जेन्ना आपले गांव समृद्ध जातात तेन्ना भारत समृद्ध जाता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या परिवर्तनकारी दृष्टिकोनांतल्यान प्रधानमंत्री आवास योजना अंत्योदयाच्या खऱ्या भावनेक मूर्त रूप दिता आनी निमाण्या व्यक्तीक लेगीत उबारी दिता अशें तांणी म्हणलें. Identifying each stage 2 or 3 people who can really take this cost effective materials, and when you build it at a scale, obviously the cost will go down. So like integrating and taking the central government being a policy agent is very hard to implement at the ground level. So this is why there are states that they can take a lot of responsibility in constructing these things in a manner that is scalable. So the whole idea of bringing all kinds of experts here is to get that one. Your voices, your insights, your grassroots experiences hopefully will help us to define the policy and refine the policy as well. So by embracing innovation, data and inclusive financing, hopefully we can develop this rural area into something that, as other speakers have said, to the next level. So when our villages prosper, Bharat rises. Without the rural India having well-connected roads or houses, we cannot achieve Viksit Bharat goal. Therefore, every family that moves from a kacha to a pakka house with effective convergence is a step toward national transformation. भारतीय हवामान खात्यान आसाम आनी मेघालयांत कांय सुवातींनी पावस पडपाचो अदमास काडला. फुडल्या 7 दिसांत ईशान्य भारत, केरळ, माहे, दर्यादेग कर्नाटक, हिमालयीन उपबंगाल आनी सिक्कीमांत हलको ते मध्यम पावस पडटलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आंध्र प्रदेश, रायलसीमा आनी भितरल्या कर्नाटकांत गडगड वीज अशी परिस्थिती उरतली असो हवामान खात्यान सांगला.
भारतीय क्रिकेट पंगड आज 5 खेळाच्या कसोटी मालिके खातीर इंग्लंडाक गेल्यात, जो 2025-2027 ICC वर्ल्ड टेस्ट चॅम्पियनशिपाचो भाग आसा. ही मालिका जून ते ऑगस्ट 2025 मजगती जातली. रोहित शर्मा आणि विराट कोहली ह्या दोगांनी ह्या म्हयन्याच्या सुरवातीक कसोटी क्रिकेटींतल्यान निवृत्ती जाहीर केल्या उपरांत ही भारताची पहिली द्विपक्षीय कसोटी मालिका आसतली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.